रावता जिमा फाटल्यान आनी हांव कामां आसता डेल्टा टेक्नॉलॉजी कंपनी. हांगा कितें जालें, लास्ट टायम व्ही I P एक गेलो, ताका लागून ते स्पीड ब्रेकर काडले आनी तेंच्यांनी मागीर ते घातलेच ना. कळ्ळें? ते स्पीड ब्रेकरा लागून चड म्हणजे कितें घालूना म्हणून चड आनी ते कळना, वलता टायमार कळना बाबा बाबा गाडी आपली भायर वयता काय भितर आसता ती. कळ्ळें तुका? ताका लागून ते थंय स्पीड ब्रेकर घालपाची सत्य गरज आसा. वयर फ्लायओवर पयलीं आशिल्लें. ते कांय कळना. पयलीं आशिल्ले थंय रमलस आनी तेन्ना खूब जाल्लो एक्सिडंट कमी जाल्ले. पूण जेन्ना पळय आतां व्ही I P जेन्ना येता भायरसून, तांकां लागून हे रोड पळय केल्या सामके सुळसुळीत, ते मागीर गुळगुळीत जावन लोक पडटा सुद्दां. कितले एक्सिडेंट जाले आसतले आतां आतां पर्यंत? म्हाका अंदाज म्हाका 10-12 वयर जाले एक्सिडंट टोटल 15च्या. फाटीं एक जालो, एक दोन दोन म्हयने जालो, आमचो एक पंचाचो घोव एक्सपायर जालो. ते भगवत देवा कडेन एक्सिडंट. सरपंच आनी आमची हय, मनोजा मनोजा नायक, तिचो घोव जालो. आता कितल्या जाण इंजर्ड जाले? आतां गाडी सद्या गाडी कोण गावना. आमी ताबडतोब हांगा आयले आनी पयलीं हे ते दार आनी हे दार आमी ओपन केलें पयलीं आनी दोगांकूय पयलीं भायर काडली, तिकाय भायर काडली आनी तिच्या घोवाकूय भायर काडली. आनी हांगा बसून तांकां सगळें व्यवस्थीत हें करून म्हणजे आमी हांगा ताका दिलें फर्स्ट एड. मागीर एम्बुलन्स मागयली आनी एम्बुलन्स ताका आतां व्हेल्या. सो आमची रिक्वेस्ट आसा सरकारा कडेन की खंय खंय टर्न्स आहा न्ही, टर्ना कडेन एटलिस्ट तेणी स्पीड ब्रेकर नाल्यार कितें तरी एक सिग्नल जाय. रस्ते केलेच म्हणून जायना. रस्ते बरे केल्या, पूण आतां पावसान गेल्या, खंय खड्डे पडल्या, सो खंय तरी एक्सिडंट हो जाताच. ते प्रिकॉशन म्हणून खंय तरी तांकां करपा जाय आनी सिग्नल is a must. तुमचें नाव कितें? म्हजें नांव विनोद चिमुलकर. कित्याक आमी जायते फावटी पडटा एक्सिडंट, आमकांच धांवचें पडटा. आमी भायर आशिल्लो गॅलरीचेर, इतल्यान ही गाडी, फाटली गाडी आसा ती, तो इतल्या स्पिडीचेर आयलो आनी त्या हाजेर पावून ताका तो अंदाज कळना. ताणें ब्रेक मारलो पळय, ती कत कत करून गाडी पळय ह्याच सायडीक आयली. ताका दिसलें कितें की आपूण ताजेर मारला गाडी ह्यांचेर. जर ताणें थंय मारली न्ही जाल्यार गाडी ते वटेन पलटून पडटा म्हणून ताणें सालवार घेवन पळय टर्न जावन आमच्या मराठी साहेबाच्या कंपाउंडाचेर व्हरून मारली. हो पूण आवाज येवनाका आनी गाडी टर्न जावन ह्या सायडीन ही गाडी आसली, ही गाडी बंपराक मारून गाडी टर्न जाली. म्हणल्यार इतल्यान ताजे एअर बॅग ओपन जाले, जाल्यार दोन्ही दारां लॉक जाली. दोग जाण आशिल्ली घोव. दारां लॉक जावन कितें जाता, सडनली गाडी पेट घेवंक शकता न्ही. पयल्यान पयलीं आमी दार ओडून दोगांक पयलीं भायर काडली आनी आतां एम्बुलन्सान आपोवन तांकां हाडून गेले. ना, तिका मातशें छातयेक लागला, पूण ती तसो ना, मातसो मुको मारला तशी गाडी चलताली. खंयची ती? इंटरस्टेट? हय, भायली. तांचे हांगा रावता खंय तो. पूण आतां कितें केलां ताणें, गाडी हाडल्या क्रेन काडपाक. सो आमी ताका काडून दिवना, कित्याक पयलीं मराठे साहेबालो कंपाउंड फोडला म्हणजे डॅमेज जाला न्ही, ताचें ताणें कितें करचें पडटलें इन्शुरन्स. आनी दुसरी ह्या गाडयेचें ते क्लियर करून पोलीस आयिल्ले आसा, पंचनामा केला आनी ते क्लियर करून आतां गाडी तांकां व्हरपाक आमी दितले. पण तांच्यांनी पयलीं आमकां सांगपाक जाय, आपूण सगळें करता म्हणून रायटिंगान बरोवन दिवपाक जाय. काय कळत नाही, हांव भितर आशिल्लो न्ही, एकदम आवाज आयलो आनी पडले जाल्यार ही कोणाक पडली आमची ते पळय, गेटीक काय जावंक ना. तुमच्या कंपाउंडाक पयलीं मारली डॅश? हो. हय, आनी मागीर ही गाडी तुमची? असो जालो तो म्हाका. ते पळय, काका. ती तुमची गाडी? तुमची गाडी ती? ना ना, करंजी ती. कोणाक लागला बीन कितें? कोणाक लागला बीन? ना ना, आनी कोणाक ना, तिकाच लागले आसतले. आमी ताका लगेच भायर काडलो.